ताचे सुरवातेक आमी गीत गावया A14 पेज 7 A14 हे मोजा उगडासा कोरा ही जेजूची आज्ञा मानून बावात्यानो फुडें सोरा मीस भेटून मोन नितोळ करून यादीक सेवक भितर सोरता योगादिया कल्याण करून मिसा बेटे हाजीर जाया ल्हान व्हड पातकांची दूख दवरून बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या बोळणी भावानो, आयज आमी क्रिस्ताच्या भोव पवित्र कुडी आनी रोगताची दोबाजीक परब समोर उमता आनी आयचो विशय जावन आसा घेयात ही म्हजी कूड. ही परब आमकां मिसाचे बेटेचें बलिदान, मिसाचे बेटेचो संस्कार आनी ह्या संस्कारांत उंड्या सोऱ्या रुपान आसलोल्या जेजूचे आसणे हांचेर लोक्ष घालूंक आपयता. दर मिसाचे बेटेन उंडो सोरो जेजूच्या कुडी रोगतांत बदलता आनी आमचें आत्मीक खाण पिवण जाता. आमकां सोडवण दिवचे खातीर जेजून आपणाकूच वोंपून दिलो. दर दिसा मिसाचे बेटीचें वर्तेपण वळखून घेवंक पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलेल्या जेजूचेर आमचो भावार्थ खोलावंक आमकां कृपा हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. प्रितीच्या भावा भयणानो, ही कल्पना आपल्या मनात धरून ह्या पवित्र मिसाचे भेटेचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवंक आयज आमी कृपा मागता आसतना गोरीक सोबार पावटी ह्या मिसा बलिदानांत आमी वांटो घेतला तेन्ना खऱ्या भावार्थान घोडे आमी वांटो घेवंक ना. जिवन जेजू ह्या मिसाचे भेटेंत ह्या उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जाता ताच्या आसणे अनुभवंक घोडेक आमी चुकल्या असल्या आनी दुसऱ्या आमच्या पातकांचो उगडास धरून आमी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक तयार जावया. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणया. हांव पाखी सोर पुर्वेदार देवा आनी तुमकां मागणेनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मेरेन सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. सुम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सुम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवीदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका तीन वाजता तुज्या कोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सुम्या देवा देवाचे शेळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय
आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सुमया जेजू क्रिस्ता आमच्या सुरवंडरा तुज्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक हो जपाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सुरवणेचो फोड आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी ओदीक ओदीक भरूं. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवळान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरजेक पोळीत केल्यो सर्वेस्परान दिल्ल्यो सगळ्यो आज्ञा आनी हुकूम पोरजेन एकाच ताळ्यान म्हणलें. सर्वेस्परान फॉर्मायलां तितलें आमी पाळटले. मोइजेसान सगळ्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळाच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयाशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें थोड्या तारून इस्रायलितांक सर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बोळयेचे शांतीचे लोक करूंक लायले. अर्दें रोगोत मोइजेसान तोस्तांत घालें आनी उरलेलें अर्दें वेदीचेर रोखयलें. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरजेन आयकोचे खातीर तें वाचलें. आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्परान फॉर्मायलां तें सगळें आमी पाळटले, ताचें आमी आयकतले. उपरांत मोइजेसान रोगोत घेतलें आनी पोरजेचेर तांचो शिवोर मारून म्हणलें, सर्वेस्परान तुमचे कडेन केल्ल्या कराराचें हें रोगोत. हो करार सगळ्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलें, कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलों. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सुरवणेचें पात्र उबारतलों. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकूर सर्वेस्परा, तुजो चाकूर हांव, तुजे चाकुर्णीचो पूत. म्हज्यो सांकळी तुवें तोडून उडयल्यो. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासणेचें बलिदान भेटयतलों. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चलतलों. जबाब, सर्वेस्पराक जोय. इब्राहिमाक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, ह्यो सो आसल्यो त्यो बऱ्यो वस्तूंची माय यादनीक कसो क्रिस्त आयलो आनी अदीक व्हडल्या आनी अदीक सुकून तोमोन तो भितर सरलो. हो तोमो मनशांनी बांदलेलो न्हय, म्हणजे हो वचणेचो न्हय. बोकड्याचें वो पाटकुल्याचें रोगोत घेवन येवंक ना, पूण आपलेंच रोगोत घेवन तो एकीच फावटी पवित्र स्नानान भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचें आनी पाडकुल्यांचें रोगोत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर बसरवलेल्यांचेर शिरावन तांकां ती कुडीची नितोडकाय दितात आनी पवित्र उरतात जाल्यार क्रिस्ताचें रोगोत इतलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निसकोडून बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो. म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूं तें रोगोत आमचें ओतोसपण मनादीक परतुबांतलें इतलें अदीक शुद्ध उरचें ना. हेच पासत तो नव्या कराराचो मदेस्त आदल्या कराराच्या काळार केल्ले अपराधींतली सुटका दिवंक जेजू मेलो
देवान आपयलेल्यांक बासायलोलें सासणीक दायज मेळच्या खातीर तो नव्या कराराचो मदीस जावन आयलो. देवाचें उतर स्वर्गांतान देंवलोलो जिवो उंडो. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. Spor तुमचे सोवे आसूं. मार्को परमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. फूग नासतल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयतात तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हळें, तुजें पास्क जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्यांक दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कळसो खांदार मारून बेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वचात आनी तो भितर सरता त्या घराच्या दोनयांक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्काचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो वस्त्र खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मांडलेलो वस्त्र दाखयतलो. तुवें आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वच जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. आनी ताचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातान घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, कराराचें रगत, समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियसोर ह्या फुडें दाकांच्या फळांचें हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हणल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचून ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भावा भयणांनो, एका गांवांत खंय भायले मनीस फॉरेनर्स येवन तांचे मदीं रावताले आनी हे गांवचे जे कायदे आसतले, दे डिजोबेड द लॉज ऑफ द लँड, जे कायदे आसतले ते मोडले. आनी ह्या कारणान खंय ह्या मनशांक बोणकुणींत घातले आनी तांकां मोरणाचें फर्मोण दिल्लें. आनी त्या वेळार खंय तांणी मागलीं, आमी राजाक पळोवंक सोदता, राजा कडेन आमी विनंती करूंक सोदता. आनी तेन्ना खंय ह्या राजान तांचें हें उलोवप आयकलें आनी तो तांकां बोणकुणींक भेट करूंक तो गेलो. पूण वेतना खंय सादेपणांतल्यान, आपल्या सादेपणांतल्यान सादे कपडे घालून खंय तो ह्या मनशा सोरी गेलो. आनी तेन्ना हो राजा ह्या मनशा सोरी गेलो तेन्ना ह्या मनशांनी ताका वळखूंक ना, कारण तो सादे कपडे घालून तांचे फुडें गेल्लो. जोरी ह्या राजान खंय तांकां सांगलें, हांव राजा, हांव जोरी सादे कपडे घालून आयलां, हांव राजा, तरी खंय ह्या मनशांनी ताका नाकारलो. कित्याक ह्या मनशांक राजा पळोवंक जाय आसलो आनी राजा नाजूक आंगोस्त्रां न्हेसतलो वो राज आवरण घातलेलो असलो मनीस ते आशेताले, ताका पळोवंक ते आशेताले. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, असलेंच आमच्या जिवितांत सबार फावटी घडटा जायत. आमचे मदें
वो आमी जायत्या मनशांक भेट्टा जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत घडटात पूण कितलेक पावटी घोडेक आमी त्यो साद्यो सदांच्योच जाल्ले परी आमी घोडी तांचेर विसर घालता वा आमी त्यो विसरून वेता आनी हेच खातीर पवित्र सभा आमकां आयज जेजूच्या कुडी रोगताचे दोबाजीक परबे दिसा मिसाचे भेटेचें म्हत्व ओळखूंक घेवंक आपयता हो आमकां आयज सगल्यांकलो पवित्र बेस्तारा दिसाक 3 घोडण्यांचेर आमी लक्ष घातलेलें मिसाची भेट याज्ञिकपणाचो संस्कार आनी प्रिती सेवेचो कोरणी व प्रिती सेवा करूंक जेजून आज्ञा दिलोली पूण आयची परब अदीक मिसाचे भेटीचेर लक्ष घालूंक आनी मिसाच्या भेटींतल्यान मेळटल्या नितळ जावपाच्या व पवित्र करपाच्या गुणाचेर अदीक लक्ष घालूंक आमकां आयज आपयता प्रितीच्या भाव भयणांदो मिसाची भेट म्हणजे व मिसाचें बलिदान म्हणजे जेजूची कूड आनी रगत होली युकरिस्ट इज द बॉडी एंड ब्लड ऑफ क्रायस्ट आनी ह्या पासत रगत आमी जाणव आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां सुटकेच्या पुस्तकांत मोइजेसान मोनजातीचें रगत घेवन कोरार स्थापलोलो जो देवा आनी पोरजे मदीं स्थापचो आसलो ते मोनजातीच्या रगता वरवीं स्थापलोलो कारण रगत हें म्हत्वाचें आसलोलें आदल्या कोरारांत जरी कोरार स्थापूंक जाय आसलो तर मोनजातीचें रगत मोनजातीक मारून व मोनजातीचें बलिदान दिवन तें रगत घेवन मागीर तें कोरार स्थापताले आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां प्रितीच्या बाबा भयणांदो आयज आमी आदलो कोरार न्हय पूण नवो कोरार आमी पाळटा आदल्या कोरारांत घोडी ह्या मोनजातीचें रगत घेवन कोरार स्थापताले पूण नव्या कोरारांत आमी पळयता एक बदल जाल्लो आसा देर इज अ डिफरन्स बिटवीन द ओल्ड कावनंट एंड द न्यू कावनंट आनी द डिफरन्स इज बोली दुसरी आनी बोली कोणाची नव्या कोरारांत बोली जेजू आपणाकूच कुर्सार मारून आपणाच्या रगता वरवीं हो कोरार स्थापून हाडटा आदल्या कोरारांत जर मोनजातीक मारून हो कोरार स्थापताले मोनजातीच्या रगता वरवीं कोरार स्थापताले पूण नव्या कोरारांत जेजू आपणाचेंच रगत व्हारून आपणाकूच खाली करून हो नवो कोरार ताणी स्थापलोलो आसा प्रितीच्या बाबा भयणांदो आनी ह्या नव्या कोरारा वरवीं आमकां जेजून सगल्या पातकांतलीं वायटांतलीं ताणें आमकां सोडयल्या आपल्या रगता वरवीं ताणें आमकां सुटका दिल्या आनी अदीक देवाचे कृपेन आनी देवाच्या मोगान वाडोवंक आमकां तो आपयता प्रितीच्या भाव भयणांदो पूण अदीक जेजूच्या रगता वरवीं आमी सगळीं नितळ जाल्या आमकां पातकांतलीं मेकळीं केल्यात व पातकांतलीं आमी नितळ जाल्या पातकांचे बोगसणे मेळचे खातीर हें रगत वारोयलां हें रगत दिलां हें आमकां दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्ले चिटींत आमकां मेळ्ळां आनी ह्याच पासत जेन्ना आमी आमची तयारी करता तेन्ना बरी तयारी करून आमी मिसाचे भेटींत भाग घेता तेन्ना हो देवाचो अणभव अदीक जेजूचो अणभव आमच्या जिवितांत आमकां मेळटा मिसा बलिदानांत आमकां आमच्या निराशीपणांतलीं आमच्या ओडचणींतलीं आमच्या भिरांतींतलीं जी पिडा आसा ती पिडेंतलीं आमकां जेजू नितळ करता जेन्ना आमी भक्तीन आनी बरवशान ताचे फुडें आमी दर मिसाचे भेटेन वांटो घेता तेन्ना आनी शिव वर्तमानांत आमकां उगडास केला जेजून पवित्र मिसाचे भेटीची स्थापनी केली निमाण्या जेवणांत आपलीच कूड आनी रगत आमकां एक दान म्हणून जेजून दिल्लें आसा आनी ह्या साक्रामेंता वरवीं ह्या मिसा भेटे वरवीं जी बासावणी जेजून दिल्ली ती तांणी शाळती पावली आनी बासावणी कितें बासावणी म्हणजे जेजून म्हटलेलें संवसार सोरोपर्यान हांव तुमच्या बराबर आसा आनी ह्या मिसाचे भेटे वरवीं 2 दिसाक जेन्ना आमी मिसाचे भेटेन भाग घेता 2 दिसाक आमी मिसाची भेट समारंभता तेन्ना ही जेजूची बासावणी शाळती पावलोली आमकां मेळटा कारण ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं जेजू आमच्या बरोबर आसा हें आस्वासन तो आमकां आपल्या कुडी रोगता वरवीं दिता प्रितीच्या भाव भयणांदो आयच्या दिसाक ही परब पवित्र मिसाचे भेटींत जिवंत जेजू हाजीर आसा हाचें म्हत्व आमी ओळखूंक गरज हें म्हत्व आमी ओळखूंक आमकां आपयता तशेंच ह्या साक्रामेंता वरवीं आमी नितळ जाता जावं ती आमचे ओत्वीक वाटेन जावं संवसारी वाटेन व संवसारी परिस्थितींत आमी आसा वेगवेगळे
अडचणींत आमी आसा ह्या सगल्यांतल्यान आमकां मुक्त मेळटा, आमकां देव सोडयता हें आमकां ताबें जाता. तिच्या भाव भयणांदो, पूण घडीक जे घडणेंत आमी आयकलां ते भाशेन त्या मनशा सारकी आमी घडये देवाक आजून सोदता. घडीक ताची काकलूत आमी अणभवूंक आमी आशेता. ताचें कितें बरेंपण आमकां मेळटलें अशें आमी रावता. पूण तिच्या भावा भयणांदो, ह्या मिसाचे भेटेंत, ह्या पवित्र साक्रामेंतांत तो देव आमचो राजा आमकां भेटूंक रावता. दर वेळी तो आमकां भेटूंक रावता. दर वेळी तो आमकां पळोवंक आशेता. आनी ह्या पासत प्रितीच्या भाव भयणांदो, आमी जेन्ना मिसाचे भेटेन वेता तेन्ना आमी भावार्थान ह्या मिसाचे भेटेन येता काय? आमकां भावार्थ आसा काय? आमकां बोरमोसो आसा काय? हांव देवा कडेन कितें मागतां तें म्हाका देव ह्या मिसा बलिदाना वरवीं म्हाका दितलो. तो खरेपणी हाजीर आसा ह्या मिसाचे भेटेन, जावं तो ताबेलनाकांत, जावं प्रेयर रुमांत, जावं ह्या मिसाचे भेटेन तो हाजीर आसा हें हांव सोत मानतां काय? आनी म्हाका जो आशिर्वाद जाय, ज्या आशिर्वादाक हांव आशेतां, तो आशिर्वाद म्हाका देव दितलो ह्या बोरवोशान हांव मिसाचे भेटेन भाग घेतां काय? तिच्या भाव भयणांदो, आयज आमकां विचार करुया. जेन्ना जेन्ना आमी दर वेळी आमी मिसाचे भेटेन भाग घेता तेन्ना ह्या जेजूक आमी अणभवूंक, ह्या जेजूक बराबर आमी चलोवंक, जेजूक आमी आयकता ते आमच्या जिवितांत जाचें उतर आमी दर दिसाक वेव्हारांत घालूंक, तें आमी पाडूंक, आमी करूंक आमच्या जिवितांत हें आमी गरज. तिच्या भावा भयणांदो, तर आयज ही दोबाची परबे दिसा हो जेजू चवलो आमकां, जेजू खरेपणी ताच्या ह्या मासा रोगता वरवीं तो मिसाचे भेटेन हाजीर जाता. हें हाजीरपण आयज आमी ओळखुया, ताका आमी अणभवया, ताच्या उतरांतल्यान ताका आमी आयकुया, ताका आमी स्विकारता तेन्ना खरेपणी जेजू म्हज्या काळजांत आयला. देव म्हजें सवें आसा, म्हजें सवें रिगून रावला, तो म्हाका सांडचो ना, म्हज्या आडकोडीन कोश्टां तो म्हाज्या बराबर आसा, हें आमी ओळखून घेवंक आनी अदीक ह्या मिसाचे भेटीचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोवंक, पवित्रपणान, नितळ काळजान, निर्मळ काळजान जेजूक आमच्या जिवितांत शेवोवंक आयज आमकां सगल्यांक ह्या मिसाचे भेटेन आदार आनी कृपा मागुया. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारितान सोलमलो, पोंस पिलाका सुस्ते, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिदी तो मेल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. आतां आमची मागणी प्रार्थना आमी देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मिसाचे बेटेचें व्हरतेपण आनी उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर आसलोले जेजूचें आसणें अणभवून पोरचेक आदाराचें जावं तांचे पासत मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी क्रिस्तान शिकयलेली शिकोवन आनी भावार्थ जिवंक क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक सोंपेपणां फावो करूंक तांचें मन उजवाडाय म्हूण मागुया. आमी सगल्यांनी उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर आसलोले
जेजूचें आसणे वळखून घेवन जेजूचेरूच आमचो बोवाळ खोलावन जेजू आमच्या जिविताचें बळ आनी खाण पिवण म्हूण मानून घेवंक आमकां कृपा मागुया. आयज जायत्या गांवांनी मिसाची भेट संबरंभूंक आनी जेजूक उंड्या रुपान शेवूंक फावो ती सोंपेपणां मेळनात. तांकां हें भाग सदांच मेळूंक आनी तांचो बोवाळ जेजूचेर तांणी ओदीक आनी ओदीक खोलावंक तांचे पासत मागुया. भोव दयाळ बापा, ही आमची मागणी प्रार्थना तूं दयनी स्विकार आनी तुजे कुशे पोरमणे ती तूं आमकां फावो कर. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दाना तयारे वेळार आमी गीत गावया. C20 पेज 36. C20. म्हज्या भावा भयणानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्रतेच्या आदाराक सुरेस्वर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा, गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वोपून दिता. जशें जायत्या कोण्याचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करूंक घेता, तशेंच तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतलेल्या आम्या समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान सोंपून एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवणीचो हो येवन ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोरवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बळी जावन तुका ताणीं भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयल्ली ताची कूड शेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें तेंच रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Pove,
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो तोडें. हें म्हज्या उगडासा करार. Bawartaco gutpur gotuya Jesu lokata Ani ekasitle pieta Title papi tu voivovan Jesur Ani tuje moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिंवतले आमा सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मोगामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दोन गुतां बागेवन जुजे बाज आनी सोर काळी तुका मनोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून शिकयलें प्रार्थन आज आमी म्हणटा आसतना अदीक आनी अदीक मिसा बेटीचो मोग आमच्या जिवितांत वाडोवंक अदीक आनी अदीक ह्या उंड्या सोऱ्यांत जेजूचें खरें आसलें जिवन जेजू आमकां भेटूंक येता ह्याची आमकां सगळ्यांक ओळख मेळूंक हेंच प्रार्थन आमी बावार्थान उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां कोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक पोटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया. देवाचे संवसाराचे पाप काटिले आमचे काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमचे काकलूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितरचें म्हाका खावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक वेतना आमी गीत गावया. D10 पेज 52. D10. उभी रावया. प्रार्थुया. बापा, सासनाक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करूंक त्याच उतरा व्हडत्या सुखाची सुफळ खुणां जेजूची अमोळी कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळसान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बासायलोल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. आयच्या सुमराची कार्यावळ सांगचे पयलीं आमी देवाक दिनवासुया. धाकलेंच मागणें दिनवासनेचें करुया. जोन एक एकल्यान देवाची तुस्त वाखाणी करूंक फावोया वेळार कित्याक तोच देव
ताची कूड आनी रगत आमी घेतलां. ताका दिनवास, ताका मोहिमा, ताका वाखाणणी. ह्या वेळार मागुया आमचो बिशप एलेक्ट फादर सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस आदारे बीस मुसाय पाप साहेबान ताका नेमला. ताची मागणी जातली ह्या म्हयन्यांत 17 ताका पवित्र आत्मेचें बेसांव मागुया. पवित्र आत्मेची देणी जेजूचो खरो गोवळी तो जावंक आपले पोरचेक गोंयचे पवित्र सोबेक. दिसपोटी तुमचे लागीं घडटा ते भाशेन ताचे खातीर मागणें करचें घरांनी फामिली कडेन. तशेंच मागुया आमचो नवो पातकूर आयला ताका देवान उर्बा दिवंक बरो गोवळी जावंक आनी जेजू बऱ्या गोवळ्या भाशेन जावन जेजूचो वावर हे आमचे फिरगोजेन उर्बेन करूंक. तुमचेय बसत मागा कोण भाशेन ह्या जेजूच्या मिसांवान तुमी वांटो घेवंक जाता. जेजूचे मिसांव हे फिरगोजेन कशें फुडें व्हरोंक जाता तें तुमकां बळ मेळूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन घडटा ते भाशेन वांटो घेया. आयच्या मिसाची मांडावळ केलोल्यांक सगल्यांक वांगड्यांक आमी काळजांतान दिनवासता. 5 तारीख बाग्योत बोनिफास हाचो उगडास. 7 तारीख जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाचीक परब. 8 तारखेर सायबिणीचे कोठावीन काळीज ताची परब. आनी 8 तारखेर सोनवार आयताराचे सांजेचे मीस 6 वरांचेर. ही मिसाची मांडावळ करूंक झोन 9 फुडारी एल्मिरा शारोन नोरोन्या. 9 तारखेर आयतार सकाळीं मिसा 7 वरांचेर झोन 10 मॉली जॉर्ज. 8:15 इंग्लीश भाशेन झोन 11 दोमिंगूस फेर्नांदीस नाताशा आब्रेव. 9:30 वरांचेर भुरग्यां खातीर आवय बापाय खातीर मीस. आनी त्या दिसा आमची दोतोनची वावराची उक्तावणी. 10:30 वरांचेर मीस पुर्तुगेज भाशेन आनी सांजे 5:30 वरांचेर झोन 12 आर्सेनिया रिबेiro आनी आल्झिरा फेर्नांदीस. ऑल्टर सर्वर्स बॉयज आनी गर्ल्स तांची मिटींग दर सोनवारा जातली आमचे इगोर्जेन सांजेच्या 4:30 वरांचेर. म्हणटकूच 8 तावन आमी सुरू करता हो ऑल्टर सर्वर्स हांची जोमात आनी प्रोग्राम. फाल्यां आयतार म्हणटकूच आमी सांगलां ते भाशेन दोतोनीची भुरगीं तांणी आपापलीं नांवां दिवचीं. तांकां आमी फॉर्म दितले. आमचे दोतोन शिकोवपी कॅटेकिस्ट थंयसर सुमार 8:15 8:30 वरांचेर आसतली. आनी तें सोंपल्या उपरांत मागीर भुरग्यांक आनी आवय बापायक मीस आसा 9:30 वरांचेर. आवय बापायनी भुरग्यां बरोबर येवचें म्हूण आमची विनंती. मागीर दोतोनीची क्लासी जातल्यो सुरू 9 तारखेर जुनाचे 8:15 त्या उपरांत सांगला ते भाशेन आमचे मीस 9:30 वरांचेर. पवित्र कोमुन्यांव दुयेंतींक जाणट्या म्हाताऱ्यांक 7 तारखेर जुनाचे पयलो शुक्रार. पयल्या शुक्रारा सांजे आमी मीस कोत्तेल्या 6 वरांचेर आनी मीस जाल्या उपरांत होली आवर आडोरेशन जातले. आमचे पॅरीश यूथ तें तयार करतले. एडमिशन्स उक्ती आसा फॉर स्टँडर्ड्स 10 till 12 थ्रू नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओपन स्कुलींग दिल्ली बोर्ड
at Auxilium Convent School, Karanzale, with regular classes from 2 p.m. to 5 p.m. Contact person Sister Hilda Braganza. Isnea Cares NGO, Bangalore, will visit आमचे फिरगोजेन देतली 16 जुनाचेर आयतार पडटा सकाळीं आसतली सगळ्या मिसांचेर to exhibit and sell candles for various occasions made by young adults living with HIV. तुमचे लागीं आदार दिवचो म्हूण मागता तांकां. बिशप इलेक्टाचे ऑर्डिनेशन जातलें जुनाचे 17 सोमारा दिसा से कात्रेदारांत ओल्ड गोवा सांजेच्या 3:30 वरांचेर. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा तातूंत वांटो घेवंक. झोन लिडरांनी तांची अंक घेवचो नंबर कोण येता कोण येना कोण येता ते जोड गरजेचें आनी हो नंबर गोमतकूच तांणी PPC मॉडरेटर आसा ताका गोमोवचें 4 तारखेर जुनाचे पर्यान. मेंबर्स ऑफ सेंट विन्सेंट de पॉल भायर आसा फूल नापाकली तुमी घालची म्हूण मागता. गेल्या आयतारा आमचें दोर्मदान जालां ₹30,850 तुमकां सगल्यांक काळजांतान हांव दिता दिनवासता. आतां बसूनच तुमी रावचें आनी आयज नवो पातकूर आयला ताणें पोस घेवंक जाय म्हणटकूच पोस घेवप म्हणजे आमी तेर्म बरयता पोसीच्या बुकार आनी ताची सई घेता सिग्नेचर घेता तो आनी ताचे बरोबर पादविकारी सायन मारता. तर तुमी बसून तशेंच रावचें आनी पवित्र आत्म्याचें एक गीत आमी गायतले. गीताचो अंक M2 पेज 152 M2. जाल्या उपरांत रोखडोच भायर कंपाउंडांत आसतलो तुमकां मेळूंक आनी तुमी ताका मेळचें म्हूण मागता. साक्रिस्तीन लूट जातली. आतां उबी रावन आशिर्वाद घेवया आनी कुशालकायेन घरा वचुया. तुमकां सगल्यांक बरी रात हांव दिता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वट कर. शेवटाक गीत गावया F20 पेज 95 F20. तुमचे संगतीया
Sposa